हॅलो, हांव रमेश. हांव हा पेंजीम पुलीस स्टेशना कडेन. दनपारां हांवें एक व्हिडिओ घातलेलो. वेलेन्सिया रॉड्रिक्स, प्रतिमा रॉड्रिक्स हेचे चेडूं ते सेफली पेंजीम हांगा गावलेले आसा. आनी हेचो टोटली क्रेडीट वयता केपें PI गौतम शेटकर. ओके, तेणी टोटली मारगांव मारगांवां ते दिश्टी पडलेले. ओके, थंयसर तांकां त्या पुलिसांक कॉर्डिनेट करून मागीर आमचे पेंजीम पुलीस स्टेशन हे करून सगळे टीम वर्क. पूण सगळी केपें पुलीस PI आनी तेंची टीम तेंच्यानी बरी तकली चलोवन आनी ते चेडूं हांगा बस स्टॉपार गावलेलो आसा. तेंच्यांनी हांगा पेंजीम हेका इन्फॉर्म केलें की अमके जाग्यार आसा म्हणून. चेडूं सेफ आसा आनी चेडूं घराय पावलेलो आसा. आनी एक्चुली हांव सगळ्यांकूच बरें टीम हे केलेलो. हांव त्या फॅमिली वांगडा मारगांव आसलो आयज जस्ट आतां हांगा येयला. हांव मारगांवसून हांगा पावलो आतां फॅमिली वांगडा आसलो हांव. आनी हांवें अपडेटूय घालूंक ना की जे मेरेन ते मेळना ते मेरेन. आनी चड व्हडलें हें करना, तुमकां डिटेलान हांव फाल्यां हें करता पुलिसां कडेन उलोवन. आनी एकूच सांग सोदता फॅमिलीक, जे पेरंट्स आसतात न्हू ते भुरग्यांक मातशें बरें मोगान दवरात. राग करनाकात. मोबायलाचेर टायम चड स्पेंड करनाकात. हे खंय ना खंय भुरगीं तुमची हाती भायर ह्या खातीर वयतात, मोबायलार चड टायम दितात, भुरग्यांक टायम दिनात. आनी ती मागीर कोण बरो उलयतात ते सायडीन खंय तरी वळतात. अशें म्हाका ह्यो म्हाजो फिलींग दिसता. खूब जाणां म्हाका पेरंट्सांनी फोन केल्लो, लेडीज जे आहात आवयनी म्हाका सांग म्हणटाले डिटेलान. एक्चुली हेचेर हांव मागीर येतलो आनी हांव वेल डन म्हणटा केपें पुलीस स्टेशन, PI गौतम शेलकर. बरी हे करून म्हाका दिसता सेफली चेडूं ते गावलेले आसा. नाल्यार ते आनीक खंय पावतले आसले म्हाज्या खंय दिसता. आनी वेल डन आनी चेडूं सेफ आहा. ओके, आनी हेचेर आनी चड हांव डिटेल काय सांगूंक शकना. चेडूं गावल्लें, हांव थंय आसलो सांज मेरेन. हांव आनी म्हाजो तो कोण कलीग आसलो, दोगूय आमी थंय आसले. जस्ट हांव आतां येयला पेंजीम पुलीस स्टेशना कडेन. सगळ्यांक वेल डन. इवन ते आमची ती जीप जी गेल्ली ऑफिसरान जे कोणी पळयले थंयसर तेकाय म्हणटा. आनी तेंच्या फॅमिलीचो टायमूय बरो आसलो. चेडूं सेफली गावलेलो आहा. तर गोवा पुलीस जिंदाबाद म्हणटा आनी हांव दवरता. हांव रमेश अंजुनचो.